बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. मोगाच्या नो दैवीक उलोरेतीर मंदिरात हांव प्रसारीत जावच्या आयच्या आराधनांत वांटेले जावच्याक तुमकां सर्व भक्तिकांक मोगाचें आपोवणें दिता. जेरेमिया प्रवादी मुखांत आयच्या दिसा इस्रायल परजेक पाटी आपयलेली पयल्या वाचपाची उतरां आमकांय आमच्या जिवितांतलें उणेपण अस्कत कांय सांडून सोमयात येवच्याक, सोमयाचें बोळ जोडच्याक आनी सोमयाच्या कृपे निरंतरी वाडच्याक आज आमकां आपोवणें लाभता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, सदांच बावडटां जिवाड जावंक सोमिया आमकां ताच्या जिविताचें निदर्शन दिता. आनी आज प्रत्येक रितीन आमच्या जिवितांत मनशा अस्कत काय तावन सबार पावटी देवा तावन पयसरलेल्या हर एका गडितांक उडास हाडून ते साक्रामेंतांतल्या जेजूच्या हाती समर्पण दिवया आनी सोमया तावन बोळ जोडच्याक ताका आमचे मदें स्वागत करया. गावून गीत दैव गायना बुकांत नांव गीत संको 18 पेज 28. तुजे मुखां मळ हांव पळोवंक आशेतां. तुझे मुखां मोळोव पळोवंक आशेतां, तुज्या हजार पोनान जियेवंक आशेतां. सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालयतां, ये सोम्या ये काळजान म्हज्या. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका, दिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. नमान तुका आमच्या सोडवोन दारा, सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. म्हज्या अस्कत कायेन बळवून तूं जाता, म्हज्या एकसूर पोवना सांगात तूं दिता. म्हज्या कश्टां दुखान म्हाका बुजयता, ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका, दिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. नमान तुका आमच्या सोडवोन दारा, सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्वस्व आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्वस्व आमचे सोम्या समर्पिता. पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावता, कसा नसा वेळार आदर तूं जाता. म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेता, काकुळदारा तूं बक्षिताय. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका, दिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. नमान तुका आमच्या सोडवोन दारा, सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता.
काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व स्वामचे सोम्या समर्पिता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व स्वामचे सोम्या समर्पिता Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia. Hallelujah. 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 Regani oglam tukan sumya Jesu. Aradan sudiman ani mahima tukavo. Yadi sabaso tukam yadgari dastanad Jesu digam. तुका हरगाम पाठोवंक आनी हर एक रीतीन आमचे उणे पोण साडून तुझे दावन वळशिती दैवीक संगत घेवंक आमी आयला तुझ्या उतरान पोशीत जावन सदांच भावार्थची जिणेची येवंक आमकां करपारी यादान करून आमच्या जिवितांतल्या आयच्यो ह्या दिसाच्यो सर्व संगती अर्थाभरीत रितीन करूंक क्रिस्ती भावार्थाच्या चालीन आमी सदांच तुका विश्वासी रावंक हर एक आमच्या जिवितांत येवची ताळणी पयस करून आमच्या जिवितांत तो भावार्थ आदारूंक आमकां करपारी हालेलुया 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 जेरेमिया प्रवादीचो ग्रंथ अध्याय 30 वाक्य 10 जेरेमिया chapter 31 verse 10 राष्ट्रानो सर्वेस्पराचें उतर आयका पयशिल्ल्या द्वीपा पर्यंत तें परगट करा आनी म्हणा जाणे इस्रायलाक शिंपडायलो तो आतां ताका एकठांय करता गवळी आपल्या हिंडाक राखता तशें तो ताका राखता सक्रामेंतांत आमचे खातीर हजर आसच्या जेजो आमच्या अस्कतकाय आनी फातका वरवीं तुजे तावन पयस शिंपडोवन गेलेल्या आमकां तूं राखताय म्हणलीं उतरां जेरेमियाच्या त्या उतरांनी आज आमकां दिताय सुमया तुजें उतर सुमया जेजू अदीक मोलादीक आनी सदांच बाळचें तसलें सर्गीच्या राज्यांनी राज्याच्या मौल्यांनी आवरत जालेलें तें उतर निरंतरी आमच्या जिवितांत प्रतिफळ हाडचें उतर जावन आमी घेवंक जाय म्हणलें आज तूं आमकां स्पश्ट करताय मोगाळा सुमया तें उतर सदांच आमकां जीव दितेलें जावन आसा ओंपियाचे ओपारींत दिल्लें तें निदर्शन आमी तुजें उतर आयकोन जिणी बळवंत करूंक कारण जाता आनी तुज्या मोगान आमकां भरता म्हणल्यार आयच्या दिसा तूं आमकां स्पश्ट करता आसतना त्या उतरा पासत त्या दैवीक सक्ते पासत तुका आमी अर्गां दिता सुमया तुज्या अपरिमीत मोगान आमकां तूं वेंगताय आनी तो मोग आमचें जिवीत उत्तेजीत करता म्हणलें आमी समजून घेतलां आनी त्या दिनवाशी काळजान आमी तुजेशी आयल्या तुजें आराधन करता तुजी स्तुती वाकणटा तुज्या नांवाक महिमा दिता कित्याक तूं आमच्या जिविताचो सोडवणदार तूं आमची जिणी सोबोवंसो देवा बापाचो एकलोच पूत तूं आमच्या जिविताचो मेस्सेया आमच्या जिवितांतले अस्कत कांय नास करचो तूं आमचो मोगाळ इश्ट आमची जिणी बऱ्या गवळ्याच्या हिंडाकाल चलोवचो एक बरो गवळी मोगणा जेजू ह्या आराधना वेळी विशेष करून तुवें केल्लें बरेंपण नियाळन ह्या आराधनाच्या सुरवेर तुका अर्गां दिता आसतना आमचें जिवीत तुवें सोडयलेलें
सुटका दिलेली, जिवितांत बरेपण केल्लें आनी हर एक रितीन म्हजे अस्कतकायेक संपडोवन नाच जायना जावच्याक तुवें पाठयलेली बचावी आयचे दिसा हांव नियाळटा. जेरेमिया प्रवादी सुग्रंथ अध्याय 30:1 वाक्य 11-12. Jeremiah chapter 31 verses 11 and 12. सर्वेस्परान जाकोबाक सोडयला. ताचे प्रास बळिश्ट आसलेल्यांच्या हातांतलो ताणें ताका वाटयला. ती येतली आनी सियोनाच्या दोंगरार व्हडल्यान गायन करतली. सर्वेस्परान तांकां दिल्ल्या दानां पासत गोव, दाकाय सोरो आनी तेल, बोकरे आनी गोरवां हांचे पासत ती हारी हारीनी येतली. ती उदक शिंपलेले भागे परीन जातली. ती परतून केदींच खंतीन भरची नात. वैसम्या बुजवण दिवची, बरेपण पासरची ही उतरां जेरेमिया प्रवादीन उच्चारली. सर्वेस्परान इस्रायल परजेक ह्या प्रवादी मुखांतर प्रगट केलेली. आज म्हज्या जिवितांत त्या उतरां मारिफात सदांच कशें तूं आमचो मोग करताय म्हणलें नियाळोंक अवकाश करून दिताय. मुगळा सुमया सर्वेस्पर देवान इस्रायल परजेचो मोग करतल्या आनी ताका विश्वासी रावतल्या सर्वांक समृद्धी, संतोष आनी दादोसकाय दिता. आनी कशें ताचे थंय ती समेस्त वाडावळ घेतात म्हणलें जेरेमिया प्रवादीन प्रगट केलेलें तें उतर आमकांय आमच्या जिवितांत तुवें करचें बरेपण झळकाता सुमया. आनी तें नियाळोंक ही जेरेमिया प्रवादीची उतरां आमकां आपोवणे दितात. वय सुमया, तुज्या मोगान आमकां सदांच तूं सौम्या देवा थंय एकवटायताय. देवान रचलेले सो इरादो कितें म्हणलें प्रगट करताय. आनी तुज्या जिविताचें समर्पण कित्या खातीर केलेलें म्हणलें तूं निरंतरी आमच्या काळजा मतीन उडासाक हाडताय सुमया. पातकाच्या मेळेपणांत लडून आसलेल्या आमकां नासाच्या वाटेर तावन निवारून बचावीची वाट तुवें दाखयली सुमया. आपल्या जिवाचो त्याग सॅक्रिफायस करून आम्हा सर्वांक बरें जिवीत आनी समृद्धी, शांती, संतोष तुवें फाटयलोय सुमया. आज तुवें केल्लें बरेपण नियाळन तुका हांव वर्गां दिता. निरंतरी म्हज्या जिवितांत तुवें दिवचो सांगात नियाळन तुजी हांव स्तुती गातां सुमया. जसो गवळी आपल्या हिंडाक तशें सर्वेस्पर आपल्या आमकां सांबाळटा म्हणल्या अंतर्गिताच्या उतरांनी तूं आमकां तुजे ताव लाभची भद्रती, शाबीत आसरो आनी सर्व रितीचें संरक्षण नियाळोंक अवकाश करून दिता आसतना तुवें म्हज्या जिवितांत येदोळ म्हणसर केल्लें बरेपण, दिलेलें संरक्षण, वतलेली कुरपे आशिर्वादां नियाळन तुका अर्गां दिता सुमया. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको B58 पेज 66 अर्गां होगळाप तुका दिता. धन्या देवाक हांव हरसिता. अर्घा होगळा तुका दिता. धन्या देवाक हांव हरसिता. कत्यासा भारती गांव वर्णिता. प्रिय देवा तुजी स्तुती करता. अर्घा होगळा तुका दिता. धन्या देवाक हांव हरसिता. कत्यास भारती गांव वर्णिता.
त्रिएक देवा तुझी स्तुती गायता. मोगळा सुमया हरी एक रितीन आमचे जिवीत बरेपणाचे करूंक तुझो मोग आमच्या काळजांनी वतलाय. त्या मोगा निरंतरी आमी वाडच्याक तुजो सांगात आमकां तो दिताय. आमच्या अस्कतकायेंत उणेपणान सांपडत आसतना तुजे थंय आमची दिश्ट कंसोन आमची जिणी बळवंत करूंक तूं आमकां अवकाश करून दिताय. सुमया त्या सर्व बेसमा पासत ह्या वक्ता तुका आवर्गां दिता. आमकां सर्वांक अदीक मोगान रचला, क्रिस्ताच्या कुडी रक्तान आमकां पोसला. आमकां सर्वांक अदीक मोगान रचलाय, क्रिस्ताच्या कुडी रक्तान आमकां पोसलाय. तेनी साबार तुवें आमकां दिल्याय, कृपे दयेन तुज्या आमकां निटयलाय. तेनी साबार तुवें आमकां दिल्याय, कृपे दयेन तुज्या आमकां निटयलाय. अर्गा होगळा तुका दिता, धन्या देवाक हांव वर्सिता. कृत्या साबार ती गावन वर्णिता, त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता. मोगळा सुमया निरंतरी आमच्या कुडीक आमच्या जिविताक गरजेचे हर एक संगती सर्वेस्परा देवान रचलेल्या ह्या संवसाराक हांव तो पाठयताय. हर एक रितीन आमच्या जिवितांत त्यो संगती सदांच आमकां तुजो मोग आनी तुजो सांगात वर्णितात, तुजी महिमा वर्णितात. आमच्या जिवितांत तुवें करचें बरेंपण नियाळूंक अवकाश कर दितात. हो संवसार, ही सृश्टी, ह्या सृश्टेंतल्यो सर्व संगती मोगळा सुमया तुजी महिमा, तुजी वर्ती कामां ती जावन आसात. आयच्या दिसा तांचे मदगांत म्हजें जिवीत तुवें वर्तें केलाय. म्हजें जिवीत तुजें आशिर्वाद पाठोवन प्रतिफळ जोडचें जिवीत जावन बदलिलाय. ह्या खातीर तुका वर्गां दिता सुमया. Piak udah siung kuare tuve dilan, disporto graça servang favo kelan. Pion kudat seu cuare tu vendilai, disporto graça servang favo kelai. Vigna anvarante sadara kon belai, amka mogan tujes korun getan. Vignan varantle sadasra kon velai, आमका मोगान तुजेच करून घेतलाय. अर्गा होगळा तुका दिता, धन्या देवा हांव वर्सिता. कृत्या साबार ती गावन वर्णिता, त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता. अर्गा होगळा तुका दिता, धन्या देवा हांव वर्सिता. कृत्या साबार ती गावन वर्णिता, त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता. त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता. त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता. Hallelujah. हालेलुया हालेलुया. रगान तुका सुमयाजी जोगळाम तुका सुमयाजी आराधन स्तुती माननी महिमा हो. हर एक रीती तुवें केल्लें बरेंपण हांवें तुका अर्गनिता सुमया. आमच्या जिविता पासून आमच्या साणवाया पासून आमकां दिल्ल्या बऱ्या भलायके पासून आमच्या जिवितांत हर एक रितीन कुडीचे विश्व बऱ्या रितीन करून आमची जिणी सलीसायची जावंक खातीर दिल्ल्या पासून मोगळा सुमया आमच्या कुटुंबाक तुवें सांबाळिल्ल्या पासून आमच्या कुटुंबांनी हर एक गरजो दिल्ल्या पासून आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक तुवें बेसांवांनी बदलल्या पासून आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक बरो फुडार फावो केल्ल्या पासून आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक दिसपट्टो ग्रास सोडूंक बरें काम फावो केल्ल्या पासून हर गान तुका सुमया होगळा तुका सुमया आराधन स्तुती माननी महिमा तुका सुमया. हालेलुया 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 हालेलुया. देवाचे उतर आयकून बऱ्या आनी उदार काळजान सांबाळतात आनी आपले तिरस्सणेन फळ दितात ती सुभागी म्हणली उद्गाराची ही उतरां सुमया जेजू आयच्या दिसा परत आमच्या जिवितांत दिसपडते येवच्या
त्या दैवीक उतराक महत्व दिवंक ते उतर जिनिये पळयणार नियाळन ताचो प्रतिफळ सोडोवंक तूं आमकां दिताय सोम्या. एक सागोळेगार रयताचें जिवीत आनी ताणें ओमच्या ओंप्याची विविध सन्निवेशां आमच्या जिणेक सर करून आयच्या वांजेलाच्या उतरां मुखांतर तुवें दिवचें निदर्शन हे आमचें भावार्थी जिवीत व्हरोन पळोवंक तूं आमकां अवकाश कर दिताय. मेरेर पडलेल्या कडपी सुवातेर पडून कश्टांत येयल्या कांट्या झडकुटां मदें अडचलेल्या बियाक खंयच्याच रितीन प्रतिफळ जोडून घेवचो अवकाश गळसूंक जायना. कित्याक हेर सन्निवेशां आनी परिस्थिती तांचे वयर प्रभावीत जातात म्हणलें आमचे मुखार परगट करून त्या द्वारी तें बिनास जाता म्हणलें नियाळून आमची जिणे सदांच बरे सुवातेर पडलेल्या बिया परी प्रतिफळ दिवचें बी जावन वाडोवंक तूं आमकां आपोवन दिताय सोम्या. सबार पावटी म्हज्या जिविता पळयणार तुवें लाभयलेलें तें उतर तुजे तावन वाडची ती दैवीक सकत म्हज्या जिवितांत मेरेर पडलेल्या बिया बरी जाल्या. कडपी सुवातेर सुर्याच्या किरणांनी कश्टांत येयल्या नासत येयल्या त्या बिया बरी जाल्या. खांट्या झडकुटां मदें अडचतेल्या त्या बिया बरी जाल्या. कित्याक तुज्या उतराक हांवें प्रामुख्यता दिवंक ना सोम्या. तुजें उतर म्हज्या जिवितांत प्रभावीत जावंक हांवें अवकाश दिवंक नात सोम्या. तें उक्तें मौन म्हजें थंय रचीत करूंक हांवें प्रयत्न करूंक ना सोम्या. आज प्रतिफळ दिवचें तसली बरी सुवात म्हज्या जिवितांत रुथा करूंक तूं आपयता आसतना त्या बऱ्या सुवातेर निरंतर येवच्यो वायट संगती अडचण्यो पयस करूंक गरजेची कृपा म्हाका दी. म्हज्या जिवितांत सबार पावटी भावार्थाच्या संगतीक निर्लक्ष करूंक पावलां सोम्या. पवित्र स्नानाद्वारी पवित्र सभेचो सांदो हांव जाला पूण केवल नांवान मात्र. भावार्थान थीर जावंक आनी त्या भावार्थाच्या गुंडायेन तो भावार्थ वाडोवंक हांव सकूंक ना सोम्या. कित्याक म्हज्या जिवितांत हेर संगती महत्वाच्यो जाल्ल्यो. मागणें करूंक हेरां कुटुंबाच्या सांद्यांनी म्हाका आपयता आसतना म्हज्या जिवितांत तें मागणें गरजेचें म्हणली चिंतना आटोवंक हांव चुकलां. हेरांनी आपयतना सयत म्हज्या हेर राटावळींनी हांव मेतेर जालां शिवाय तुजो मोग तुजो सांगात आनी तुजे थंय वाडावळ म्हाका गरजेचें म्हणलें नियाळूंक हांव चुकलां सोम्या. सबार संवसाराक मेतेर चल्ल्यो संगती म्हजे जिणे चिडयतना म्हाका तुजी गरज म्हूण बगतना मात्र हांव तुजेशी आयलां सोम्या. कित्याक त्या वेळा दुसऱ्यो खंयच्योच संगती म्हज्या जिवितांत फायद्याच्यो न्हय म्हणलें म्हाका स्पश्ट जाल्लें. देखून हांव तुजेशी आयिल्लो. मोगळा सोम्या, आयच्या दिसा हें आराधन करता आसतना म्हजें काळीज म्हजें सगळें जिवीत तुजे मुखार उक्तें करता. सबार पावटी तुका नेगार केलेलें तुजें उतर म्हज्या जिवितांत स्विकार करून त्या उतराचेर जिवीत बांदून हाडूंक निराकरशिल्ल्यो घडयो हर एक संगती तुज्या हाती समर्पितां सोम्या. म्हज्या जिवितांत आध्यात्मीक वाडावळेक सदांच जागो दिवंक तें महत्वाचें म्हण लेखूंक म्हाका तूं कृपा दी. मोगळा सोम्या, तुज्या मोगान आनी सांगातपणान
जियोंक म्हाका लाभलेले अवकाश हर एक दीस बऱ्या मनान आनी बऱ्या काळजान गडसूंक म्हाका तूं कृपा दी. मोगळा सोमया, आज म्हजी जिणी तुका समर्पित आसतना तुज्या दैवीक सक्तीन बरोवन म्हजी जिणी बळवंत करूंक आशेत आसतना म्हज्या जिवितांतल्यो हरी एक संगती ह्या वक्ता तुज्या पांयां तळा दवरता. म्हाका तूं आपड जेजो, म्हाका तूं गूण कर जेजो. म्हज्या जिणयेंत तुवें पाठयलेलें उतर नियाळून त्या उतराचेर जिणी बांदून हाडूंक म्हाका तूं कृपा दी जेजो. मोगाळ भावनो रे भयणीनो, आमच्या जिविताचें समर्पण करन गाव्यां गीत म्हजे जिणयेंत तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सोमया. दैवी गायना बुकान गीत संको E57 पेज 141. मुझे जिनिये तुझी खुशी करून शिकय म्हाका सोमया. मुझे ताम तूं कितें अपेक्षिता तें सर दाखय सोमया. मुझे जिनिये तुझी खुशी करून शिकय म्हाका सोमया. मुझे ताम तूं कितें अपेक्षिताय तें सर दाखय सोमया. मागणे जावं दी एक वाट म्हाका खुशी तुजी करूं. दैवीक शेगून जावं दी म्हाका संपूर्ण कायेंत वाडो. मुझे जिणये तुजी खुशी करूं शिकय म्हाका सोमया. मुझे ताम तूं कितें अपेक्षिताय तें सर दाखय सोमया. दैवीक जानवार म्हज्या आत्म्या वाडून सोडून येवं दी. मोगतो तुजो सोमया म्हाका तुजे थंय व्हडून दी. म्हजे जिणयेन तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सोमया. मुझे ताम तूं कितें अपेक्षिताय तें सर दाखय सोमया. मुझे जिणयेन तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सोमया. मुझे ताम तूं कितें अपेक्षिताय तें सर दाखय सोमया. तें सर दाखय सोमया. तें सर दाखय सोमया. आमच्यो गरजो आनी ते सवान सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आतां आमी दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक आजरगां दितात. प्रतीक रितीन नॅन्सी रॉड्रिगस वामंजूर तावन 60th birthday Clement Fernandez by Calinda
Calida Fernandez. 50th birthday Leslie Suarez, for good health, guidance, peace in the coming years, by Veena, Leroy, Lerina and Lester. 8th birthday Siona D'Souza Bachwe. जिवितांतले हेर सबार आशिर्वादां पासून देवाक आज आमची भाव भयणी अर्गां दितात. पवित्र त्रिंदादीच्या मानाक देवाक अर्गां दिता रुही लोबो, देवाक अर्गां दिता नीती आनी फ्रांसिस डिसोसा कुंदापर. सर्व आशिर्वादां पासून देवाक अर्गां दिता जून मोंतेरो. मोरयेमायेच्या मानाक देवाक अर्गां दिता अनिता रेशमा डिसोजा. दैवीक आकुळतीच्या मानाक देवाक अर्गां दिता अनिता. तशेंच सर्व आशिर्वादां पासून देवाक अर्गां दिता पॅटनिशा फेर्नांडीस UK. जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो म्हणलें समजून घेवन संक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आपल्यो गरजो दवरतात. प्रत्येक रितीन बऱ्या भलायके पासत आनी वैयक्तीक इराद्या पासत अँड्रिया सिक्वेरा कांकण हाडितावन एक बरी सैरीक मेळचे पासत देवाचो आदार मागता. सोनी पिरेरा आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासत प्रमिशा फेर्नांडीस मुल्कितावन आपल्या भयणीच्या बऱ्या भलायके पासत देवाचो आदार मागता. शोभा डिसोजा. तशेंच दैवीक लोरेतीर मंदिरा तर्फेन ह्या म्हयन्यांत दैवीक युवा जणां पासत आमी मागता. विशेश करून आमची युवा जणां सदांच भावार्थाच्या संगतींनी वाडोवंक बरो फुडार आपणावच्याक हर एक प्रयत्न तांणी करूंक सदांच आपली जिणी सौम्याच्या मोगान भरलेली जावन बांदून हाडूंक विशेष करून आमी मागता. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून ससणीक दायज सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. प्रत्येक रितीन सोलो बारेटो ऑन हिज बर्थ रिमेंबरन्स बाय आल्बन बारेटो. सोलो ऑफ क्रिस्टीन पिंटो मँगलोर ऑन हर बर्थ रिमेंबरन्स बाय वसंत आणि मरिटा फेर्नांडीस अँड फॅमिली बँगलोर. सोल ऑफ जीवन पेरेरा अँड अम्ब्रोज पेरेरा बाय प्रेसिल्ला अँड पीटर. सोल्स इन पर्गेटरी बाय प्रेसिल्ला अँड पीटर. Soul of Francis Barreto on his birth remembrance by Alban Barreto and family. Soul of John Rodriguez by Sujata Miranda. Souls in Purgatory by Ruhi Lobo. All departed souls of the family by Niti D'Souza Kundapur. Soul of Joy Joseph Ketinjan Kuwait by Isabella. Soul of Antoinette Joseph Ketinjan Kuwait by Isabella. Soul of Anthony and Lily Barbosa by Janet Saldana. Soul of Philomena by John Fernandez. Soul of Preeti Coutinho on her birth remembrance by Primus Rodriguez. Soul of Luis D'Souza Mangalore by Vilma Fernandez. Soul of Joy D'Souza Mulki by Vilma Fernandez. Soul of Raymond John Saldana by Rainan Saldana. Departed souls of all family members by Sunita D'Souza. Departed souls in the family by Michael Sunita D'Souza Bachpe. Soul of William Saldana and yes John Saldana by Cleta Saldana. ह्या आमच्या भाव भयणींक ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष करून आयच्या दिसा आमी आमच्या भावार्थान वळवून जावच्याक देवाचें उतर स्विकार करून सदांच प्रतिफळ जोडची क्रिस्ती भावार्थी जावच्याक दिमी मोडया आणि साक्रामेंतांतले जेजूचे आशीर्वाद मागून घेवया. My name is Nora. I come from Saudi Arabia. जल्म लिबल तंगडी आता कोड्याळ आसा. हे म्हणजे फर्स्ट टाइम रिटर्न म्हज्या लायफांत. नर्स जावन आसाय तूं एक. I work as a nurse in Saudi Arabia. Saudi Arabia, वय. म्हाका last month leave आसली, but somehow it cancelled and I got this leave and I made my point every birthday I do something special. So this time I came for the retreat and it was deliverance. म्हाका हें मस्त जाय म्हाका मस्त जाय म्हज्या जिवांत. I have lot of things and every day there is a miracle in my life. At the time मस्त म्हण आसा म्हणजे मस्त मिराकल म्हज्या जिवांत सगळे दीस जावन आसात. So I can't say
what really happened. God has taken care of me when I was alone in Saudi Arabia with the back surgery. He took care of me. I had a major ovary torsion. He guided me on that, took care of me. I had shoulder surgery, and I've been through a lot, and God has been there for me and took care of me. My Pandora box opened, and what I was hiding for whole my life, some things in my life which happened to me, it opened up, and I got deliverance from that. So my heart is free, my mind is free, and I request all the people in the world to make a point to come here and attend the retreat. गीत नंबर A21, A21. उतर तुझे ऐको का शेता सोम्या तू का घेऊ कौला लेता वेदी सरशी येऊन तुझ्या जेवणान बागेता सोम्या तुझे तयावे कोडता नामान सोम्या नामान तुका जेवणा तुझ्या दृढ कर माका. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. क्रिस्तय मोगाच्या भावांनो आणि भयणींनो, ह्या मिसांत वांटेली जाता आसतना विशेष करून आयची देवस्तुती आमकां आमच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणाचो नियाळ करून सदांच देवाच्या उतरांक आदारीत जाल्ली प्रतिफळ पाठोवची जिणी जियोंक सुम्या जापयता. सबार पावटी ह्या दिशेन प्रतिफळ जोडूंक देवाचें उतर नियाळूंक आनी तें कार्यगत करूंक चुकलेल्या पासत देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हें मीस फावो ते परी भेटोवचे खातीर आमचें काळीज आनी मौन आयतें करया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बोवा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बोवा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुत कर, सोमिया काकुत कर, क्रिस्ता काकुत कर, क्रिस्ता काकुत कर, सोमिया काकुत कर, सोमिया काकुत कर. प्रार्थुया. कणवळ्या बापा, तुझ्या भुरग्यांचेर दयाळ दिश्ट घाल. तुझे कृपेच्या देण्यानी तांकां अदीक अदीक बर भावार्थान बरवशान आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या आज्ञा सदांच पाळूंक तांकां तीर आनी जागृत करून दवर. ह्या आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन.
जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. विद्रोही भुरग्यानो पाटी येया, उलयता तो सर्वेस्पर. कित्याक हांव एकलोच तुमचो धनी. हर एक शहरांतल्या एकल्याक, हर एक कुटुंबांतल्या दोगांक हांव काडटलो आनी तुमकां सियोना काडटलो. म्हज्या काळजा सारके गोवळी हांव तुमकां दितलो आनी ते तुमकां जाणवायेन आनी शाणेपणान सरयतले. तुमची संख्या वाडून तुमी देश भरतस उलयता तो सर्वेस्पर. तुमचे मदलो कोणूच परत किदेंकच म्हणचो ना. सर्वेस्पराच्या सल्ल्याची पेट ती कोणाच्याच मनांत येवची ना. कोणूच तिचो उगडास करचो ना. ती ना म्हणून कोणाकच भोगचे ना. आनी एक करूंक कोणूच सोदचो ना. उलयता तो सर्वेस्पर. तो काळ पावतस जेरुजलेमाक सर्वेस्पराचें सिंहासन म्हणटलीं. थंय सगळीं राष्ट्रां सर्वेस्पराच्या नांवान एकठांय जातलीं आनी तीं आपल्या कोट्या आनी दारूण काळजांच्या ओडण्या प्रमाणे चलची नात. देवाचें उतर. देवाचे वडपकार. श्लोक. जसो गोवळी आपल्या हिंडाक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. जसो गोवळी आपल्या हिंडाक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. जाणांगानो सर्वेस्पराचे उतार आयकून घेया. पयशिल्ल्या करावळी गांवांनी तें परगट करा. इस्रायलाक दुस्पटायलो तांकां एकठांय करतलो. गोवळी आपल्या हिंडाक सांबाळटा तसोच तो तांकां सांबाळटलो म्हणा. श्लोक. जसो गोवळी आपल्या हिंडाक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. सर्वेस्परान जाकोबाक गुलामपणांतलो सोडयलो. ताचे प्रस बळवंत आसलेल्याच्या हातांतलो ताका बचाव केलो. तीं सगळीं येतेलीं आनी सियोन दोंगरार गितां गातेलीं. सर्वेस्परान दिल्ली उत्तम देणी भोगूंक तीं एकठांय जातेलीं. श्लोक. जसो गोवळी आपल्या हिंडाक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. तेदवां युवकी आनंदान नाचतेल्यो. युवक तशेंच प्रायवंत कुशाल भरीत जातेले. तांचे रुदान संपोवन तांकां हांव संतोश भरीत करतलो. तांणी आपली कंत दूख सांडून आनंद भरीत जायशीं तांकां हांव बुजयतलो. श्लोक. जसो गोवळी आपल्या हिंडाक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. उद्गार. हालेलुया, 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 हालेलुया. देवाचें उतर आयकून बऱ्या आनी उदार काळजान सांबाळटात आनी आपल्या तिरासणेन फळ दितात ती सुभागी. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्याशें सांग म्हळें तर आयका तुमी ओंपियाचे ओपारी सोवीवर. जो कोण राज्या विशयांतलें उतर आयकता पूण तें मतींत वरिना तो मेरेर पडलेल्या बिया परी देंवसार येता आनी ताच्या काळजांत ओंपलां तें काड नवरता. खडपी सुवातेर पडलेलें बी उतार आयकल्ल्या फरा संतोशान घेता ताका सरी करयेत. पूण ताचे थंय पाळ रोंबानातलेले वरवीं
थोडोच काळ तें उरता उतरा पासत कश्ट दगदणी उठत जाल्यार तो तें घडयेन सांडटा. जो कोण उतर आयकता पूण ह्या संवसाराच्या राटावळीन आनी धनाचे भुलीन तेंचेर दिता आनी फळावीन करता, तो कांट्या जडकुटा मदें पडलेल्या बिया बरे. शेकी बरे सुवातेर पडलेलें बी उतर आयकोन मतींत व्हरतल्याक सरी करयेत. तसलो फळ दिता, एकलो 100, एकलो 60 आनी एकलो 30 वांट्यांनी. देवाचे उतर हे. वाकणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्तताई मोगाळ भावन आनी भयणीनो, ओंप्याच्या वोपारीचो अर्थ आनी विवर आमच्या जिणेक कसो लागू जाता म्हणलें आयच्या वांजेलांत जेजू स्पश्ट करता. सबार आमची जिविताची सन्निवेशां कशें आमकां निरंतरी आयकोवच्या त्या देवाच्या उतराक मेरेर पडलेल्या बिया बरी, खडपी सुवातेर पडलेल्या बिया बरी, कांट्या जडकुटा मदें अडसतेल्या त्या बिया बरी जावंक अवकाश कर दितात म्हणलें जाणा जावन आमी सदांच आमच्या जिवितांत येवचें देवाचें उतर, ती दैवीक मौल्यां, ती पवित्र सभेचे शिकोवण सदांच बरो प्रतिफळ, क्रिस्ती भावार्थ जिविताचो प्रतिफळ जोडच्याक वापरून त्या प्रकार म्हजी जिणी बांदून हाडूंक जाय म्हणलें आपोवणें जेजू आज दिता आसतना जेरेमिया प्रवादी आयच्या पयल्या वाचपांत जिणी बदलापाक आनी बरेपणाचो संकेत जावन देवा थंय विश्वासीपणान चलची जिणी चाल समकण आदारिल्ल्यांत सदांच समृद्धी, बरेपण, संतोष, शांती फावो जाता म्हणलें प्रगट करता. सर्वेस्परा देवान जेरेमिया प्रवादी मुखांत कशें इस्रायल परजीच्या जिवितांत ताचें मेतेरपण, ताचो सांगात सदांच आसा म्हणलें प्रगट केलें. जेन्ना ती विश्वासी रावून सर्वेस्पराच्या मोगान बदलेली जिणी बांदून हाडूंक पावली तेन्ना तांच्या जिवितांत समृद्धी उदेली. तेणी हाडून आयच्या दिसा आमची जिणी सदांच आमकां रचलेल्या बापाक विश्वासी जालेली जिणी जावन जियोंक सुमी आपयता. देखून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार तो आदार आनी ती कृपा देवात हांवन आमी मागून घेवया. आमेन. तुवें दिल्ल्या देण्यानी सोम्या हर्षिता, दिसना रंगळ उतरांनी तुका वंदिता. संतोष बरीत काळजान ही काणी हाणेता, उल्हास बरीत गितांनी ओपून ती दिता. घे सोमिया मोगान तुगे, आमी दिवची काणी तुगे. आशीर्वाद गंधयेन तुगे, तिचे सवय आमकां तुगे. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदारा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या दांतलें बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या नक्क्या पयसेच्या दवाक सर्वेस पोर म्हणून घे. सर्वेस्परा आदी मागा वेगवेगळ्यो बलयो तुका भेटोवंक तुजे परजेक तुवें फरमायलें त्यो सगळ्यो आतां संपोवन जेजूच्या एकाच बलिदानान तुवें संपूर्ण एक पावयल्योय. तोच जेजूचो यज्ञ आज आमी तुका भक्तीन ओंपता तो दयेन तूं मानून घे. आनी जशें पुर्वी आबेलाच्या देण्यांचेर तुवें आशिर्वाद घालोय तशेंच आतां आमची जण एकल्यान केल्ली भेटोवणी पवित्र कर आनी ती सुमेज तांचे सोडवणेक फायद्याची जावं दी. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासोया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो
मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमताव जिव्या बावडतान ताचें पुनर्जिवंतपण परगडताव तीर बरवशान ताच्या महिमे वोंत येण्याक अत्रेकताव देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. Povi dălbara so serveis por tu Sargani संसार भरला तुझ्या वैभवा ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या आदळून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी चांचणी कराराचें हें रगत फातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनशां पासत हें वरवतलें हें म्हज्या उगडासा करात. बावडता सोगुट परगटूया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आख्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो सुदारून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. हांव कुवार मरिया देवाचे माये संगाती भगेवन जुजे तिचो पती भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन जुजे फ्रेनार्ड मेट्स आनी यशवेडी मार्तिरां संगाता ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां वगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर वाकांतांतलीं वाटय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनार. सोमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो तुमचे सगळे असो एकामेकां शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेले आमी सर्व सुभागी सोम्या म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D74 D64. सोम्याधिकान सर्गीचे पोषणात्मीचे नियेचे दैवी किडांताम कमोगान एकठावचे ती सोम्या देणे तुझे. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुझ्या भुरग्यांचेर माया मोगाची दिश्ट घाल. सर्गींच्या देण्यानी तुवें आमकां बरल्या इंतरांतले पातकी जिवीत साडून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें नवें जिवीत धरूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. मोगाच्या नो दैवीक उलोरेतीर मंदिरा तर्फे तुमकां मोगाचो प्रणाम. कालच्या दिसा कोंकणी भलायकीची रेतीर प्रारंभ जाल्या. विशेष करून सोमयान रेतीरेंत वांटिली जावच्या हर एकल्या कापड गूण करचे खातीर आनी हर एक रितीची दैवीक सकत तांच्या जिवितांत येवन देवाच्या उतरांचो नियाळ करूंक तांच्या जिवितांत फावो जावचे खातीर तांचे पासत मागोवंक हांव तुमकां विनंती करता. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. मन गीत आमचे दैवी गाण्यात आणून गीत नंबर B16 B16. तुका सोम्या वर्गां दिता तुझी विजीत कत्यांनी याळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां सरसून आवडटा अर्गां तुका कुरपे सागोरा प्रणाम तुका ये जीवदातारा रस्तार तूं रस्ता हांव तुझे नाव पवी जावं गांवान गांव रस्तार तूं रस्ता हांव तुझे नाव पवी जावं गांवान गांव मोगाळ पुता सोबे हांव क्वार मोरी आशिर्वादी आमकां
भाग्यवन पुस्तकाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.